Tersus has a plan to make Goa net zero over 2024. We solarize, hybridize. But wait, we need your help. Join the revolution. Give a missed call on 8286 938286. Point जे जाहीरनाम्यात काँग्रेसीन घाल्या ताजे विशीं तुमी इतिहासांत वता. पयलो प्रश्न आसा म्हादयचो. म्हादयचें पयलें पत्र कोणी दिलें हें सोदून काडा. दुसरो प्रश्न आसा अराजकता इन मायनींग कोणी मिटयली. कॅब जेन्ना 38 मिलियन टन्स आशिल्लो 2008 तेन्ना 62 मिलियन टन कोणी केले आनी ताका लागून सगळो कॅवोस कसो जालो गोंयांत आमी इतिहासांत वचना म्हणून आमकां हें कळना. इरेग्युलरिटीज कोणी कोणी केल्यो, कोणा कोणाले कार्यकर्ते कित्याक कितें करताले, कोण मंत्री त्या वेळार धंद्यांत आशिल्ले, हें सगळें सोदून काडपाची तुमकां आवश्यकता आसा. जेन्ना काँग्रेसा सारको पक्ष जाहीरनामो करता तेन्ना ह्या जाहीरनाम्यांत तांणी कितें कितें केल्लें आसा. डबल ट्रॅक, डबल ट्रॅकाचो DPR केन्ना जाल्लो काडा सोदून. डबल ट्रॅकाचो DPR 2012 पयलीं जाल्लो. 2012 पयलीं UPA government आशिल्लें काय कितें, काय NDA government आशिल्लें, मातशें सोदा. कारण हेचेर विचार विनिमय जावपाक जाय सगळे सगळे बाबतींत. म्हणजे मायनींग बंद पडपा कारण तेंच आसा.